जॉब स्किमात मंत्र्याचे नाव अचकीत कशें येता आनी ते एकाच मिनिस्टराचे कशें येता? आमदार विजय सरदेसायान अजाप उक्तायला। ह्या स्कॅमाचो मुळावो तपास अर्दकुटो आसलो। भाजपान तरणाट्यांचो घात केला। बीजेपी सरकार नोकऱ्यो विकता हेच हेतूंतल्यान सिद्ध जाता। विजयान ठाम सिद्धांत मांडला। पूजा जर आपणे 600 ॲप्लिकेशनां घेतिल्ली अशें म्हणटा आसत आनी ती एकाच न्हू हेर मिनिस्टरांची, जाल्यार एकाच मिनिस्टराचें नाव कशें येता हो प्रश्न विजय सरदेसायाक सतायता। एमजीपीक बीजेपीक गोठ्यांत बांदून दवरपाक बी पळयता काय कितें अशें विचारतनाच विजयान परत एक फावट पुलिसांची धुलाय केली। पळयात। मिनिस्टराचें नाव ताणें म्हणलां की आपल्यान पयलीं घेतिल्लें, आतां सडनली मिनिस्टराचें नाव आतां इलेक्शनाचे पयलीं कशें येता आनी ते एकूच मिनिस्टराचें कशें येता? ते म्हणटा की आपल्यान 600 ॲप्लिकेशनां घेतिल्ली, फक्त त्या मिनिस्टराची न्ही सगळ्या मिनिस्टराची घेतिल्ली म्हणून। सो दॅट मिन्स हें एकूच मिनिस्टराचें नाव कशें येता? ताका जिल्ल्यांत बी धामून दवरून ते एमजी पार्टीक गोंठ्यान व्हरून बांदपाक बीजेपी करता काय कितें? फायनली पुजा म्हणटे कोण? पुजा म्हणटे क्रिमिनल, ज्याणे पयशे लोकांचे कडल्यान घेतल्या आनी ते पयशे व्हरून कोणाक दिल्या। आज ते पयशे जे घेतल्या ताका म्हणटात इंग्लीश भाशेन प्रोसिड्स ऑफ क्रायम। आज हे प्रोसिड्स ऑफ क्रायमाची रिकवरी करपाक ते तुका मिडियाक, म्हाका ओपोजिशन राजकारण्याक आनी सगळ्यांक वापरता। पयशे रिकवर ते करतले आनी इश्यू बंद जातलो। पुलीस म्हणटा ते आमचे नाकामी, युजलेस। पुलिसांनी इतले तेप कितें केलें आनी सडनली आतां हें कशें आयलें? इनिशियल इन्व्हेस्टिगेशन इनकम्प्लीट आशिल्लें हें सिद्ध जाता आनी एंटायर जॉब कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचें इन्व्हेस्टिगेशन इज अ फार्स हें प्रूव जाता। आनी एक प्रूव जाता की बीजेपीचो सरकार नोकऱ्यो विकता। हाजो अर्थ बीजेपीच्या सरकारान तरुण पिळगेक, गोंयचे तरुण पिळगेचो घात केल्लो आहा। जे डिजर्विंग क्वॉलिफायड भुरगे ज्यांका नोकऱ्यो लागूंक जाय आशिल्ल्यो तांचे कितें? तांचे कोण उलयता? ज्यांका पयशे दिले तांकां नोकऱ्यो मेळना, इश्यू जालो। फाल्यां पयशे परते गेले, इश्यू काबार जालो का? पयशे दिवपी आनी पयशे घेवपी इक्वली लायबल आहा। सो पयशे घेतिल्ल्या मनशाचेर हें जावंक जाय आनी पयशे दिल्ल्या मनशाचेर पयशे रिकवर जावन सरकारा कडेन वचूंक जाय, तांचे कडेन वचूंक जायना ते। जिल्लो पंचायत वेंचणूक लागीं पावल्या देखून सुदिनाचेर कंट्रोल हाडपाच्या हेतान तयार केल्लें हें प्रेशर टॅक्नीक आसूं येता अशी शक्यताय विजयान उक्तायली। पुजा नायकान हाचे आदींच मंत्र्याचें नाव सांगिल्लें अशें पुजान काल परत मिडिया मुखार सांगलें। तशें जाल्यार तें नाव इतलो तेंप खंय आसलें? आतांच कशें चर्चेक आयलें? विजयान मुख्यमंत्र्याक मुदीर ठीक प्रस्न विचारला। प्रेशर टॅक्नीक आसूंक शकता, कित्याक सुदीन ढवळीकर इतलो तेंप तांचे बरोबर आशिल्लो। सुदीन ढवळीकराक आतां जिल्हा परिशदेच्या इलेक्शनाक कंट्रोल करपाक एक आसूंक शकता। दुसरें आन्सर दिवपाक जाय मुख्यमंत्र्याक। होम मिनिस्टर तो आसा। इन्व्हेस्टिगेशनान पुजा नायक म्हणटा की आपलें नाव पयलें दिल्लें म्हणून। तें नाव इतले तेंप कित्याक येवंक नाशिल्लें? आतांच कशें आयलें? हाजें उत्तर फक्त होम मिनिस्टरा कडेन आहा आनी पुलिसे कडेन आहा। दुसरें हांव तुका सांगता, थंय एक ऑफिसर आहा, हो गुप्ता जो आहा पळय, कोण तो राहुल गुप्ता, ते राहुल गुप्ताचे सायडीन एक ऑफिसर आहा बायल, संध्या गुप्ता म्हणून। तिका पयशे घेतना धरिल्ली, ती आतां ही इन्व्हेस्टिगेट करता। तिजेर विजिलन्स केसी आहा 5। असले जर 100 पुलीस ऑफिसर इन्व्हेस्टिगेट करतले, तुका आनी रिजल्ट कसलो मेळटलो? आनी पुजा नायक इलेक्शनाच्या टायमार आनी येतले आनी एक नाव सांगतले आनी पडते मिडिया नासतली। हे ताजे पयशे रिकवर करपाक आमी यूज जावचे न्ही।